तुझ्या उमळ्याने भरून काळजांचे तुझे प्रेम वारून तुका हसून तुका वर्णून गायता एका ताळ्यात वंदन तुका सौम्या वंदन तुका धन्या सृष्टीच्या रचणारा कृपे सागोरा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा बापाचो तो मोग आणि पवित्र आत्म्या सवे आम्ही जोडलेलो वो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. आपणाची परीक्षा जाल्ल्या उपरांत इस्कालात हांव ताणें परीक्षेत कशें बरयलां केलां म्हणलो तो रिपोर्ट हाडून पूत घरा आयलो आनी तो रिपोर्ट कार्ड बापायच्या हातान घालच्या पयलेंच पूत विचारता डॅडी डॅडी टेल मी डॅडी वाय आय हॅव फेल्ड इन ऑल द सब्जेक्ट्स डॅडी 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 टेल मी डॅडी वाय आय हॅव फेल्ड इन ऑल द सब्जेक्ट्स डॅडी. Is it because of heredity or is it because of environment? भुरगो आपल्या बापायक विचारता डॅडी डॅडी हांव सगळ्या पाठांत फेल कित्याक डॅडी. आप फेल जातालो तूंय फेल जातालो देखून हांवूय फेल जालां गे डॅडी. ह्या घरच्या परिस्थिती वरवीं म्हज्याच मालगाड्या भावाचो पूत रॉबिन तो धाकटो आसतना आतां व्हडलो जावन बऱ्या कामार आसा. धाकटो आसतना एक फावटी म्हज्या भावानी विचारलें ताका रॉबिन हे फावटी मार्क्स कित्याक उणे मेळ्ळ्यात तुका. केन्नाय तुका बरे बरे मार्क्स मेळटले हे फावटी तुजे मार्क्स कित्याक उणे जाल्यात. धाकटुलो रॉबिन म्हज्या व्हडल्या भावाचो पूत त्या दाळा 4-5 5व्या की 6व्या क्लासींत आसतना ताणें म्हणलीं उतरां मैं क्या करूं डैडी मैं क्या करूं डैडी. हाँ जो होने वाला था हो गया मैं क्या करूं. पिलकाटो आपल्या बापायक म्हणटा जो होना था हो गया मैं क्या करूं. दोन ल्हानशे धाकले हांवें तुमच्या मुखार दवरले भाव भयणीनो. म्हज्या उण्यापणाक म्हज्या पातकाक म्हज्या चुकीक हांव जायती निभान दिता न्ही गी. म्हजो आजो तसो आशिल्लो म्हजो बापूय तसो आशिल्लो देखून हांवूय असोच तूं. या जावं तें आसा जालें तातूंत कितें आसा म्हणून सांगून पण जेन्ना तूं तुकाच जाणा जाताय तू आनेकल्याक बोट जोखीनाय तू तुकाच पळयताय तू तुजे भितर रिकताय आनी तू कसो कितें म्हणलें तुका समजतना तू देवा मुखार तकली बागयताय. आनी जे घडीत अशें करता तुज्या जिवितांत ते दाळा देव तुका भेटता भाव भयणीनो. जेन्ना तू तुकाच वळखून तुकाच जाणा जावन तुज्या देवा मुखार तू तकली बागयताय तेन्ना तुका मेळटा तुजो देव. पण जेन्ना तूं देवा मुखार तुजें हृदय दाखयताय केदेंगच मेळचो ना तुका तुजो देव. आज हें सत आमी आयकतले आयच्या वाचपांनी आमी तकली बागोवंक जाय आमी खालती जावंक जाय आमी पातकी म्हणून वळखूंक जाय देवा मुखार. आनी त्या वेळा तुका आनी म्हाका आमकां सर्ग उक्तो जातालो आनी कृपेची जर वाळटली आनी नव्या जिविताक आमकां वाट उक्ती जातली. देखून ह्या खातीरच आज हांगा जेजू मुखार आमकां आमी पातकी म्हणून वळखून घेवया. देवा विरोध मात्र न्ही हेरांक बोट जोखून आपूण नितिवंत हेर सोर लुटकार म्हणून हेरांक पातकी म्हणून थारावन आमी केल्लीं पातकां जायतीं आसात वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सरपुत्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो
म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडात उसारून वायट आदारून आनी बरोय सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत सदांच हांव फार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पथकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो आमेन Somia kakuka Somia kakuka Krista kakuka Krista kakuka Somia kakuka Somia kakuka Maheva Gosargi Ani Shanti Tachayisha Sausari Sarveswara Deva Sargincaraya Sarpadega Deva Bapa Ami Tuka Namaskar Karta Ami Tuka Nirvasta तुझ्या तोर वैभवापासो आम्ही तुका वागणता सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फूत सोम्या देवा देवाचे शेले तू संसाराचे पाठ आमची पाकत तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मारून घे कित्या पवित्र संगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थुया सर्गीच्या मोगळा बापा जसो तूं दयाळ तशेंच कर तूं आमकां तुज्या भुरग्यांक दयाळ आनी खाकुळतेन भरलेले आनी जो मोग तुवें पातख्यांक दाखयलो तोच मोग आमी तुज्या भुरग्यांनी पातक्यांतय खाकुळदार जावन बिरमोत पावोन तांणी तुजे सशीची वाट तांकां उक्ती जावचे खातीर आमच्या कालत्यापणान आमकां जिवंक तूं करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे पयलें वाचप सिराकाच्या पुस्तकांतलें अध्याय 35 वळ 12 तावन 18 कित्याक सर्वेस्पोर नितीदार आनी तो पक्षपात करिना दुबळ्या विरोध तो कोणाचो पक्ष घेना अन्याय जाल्ल्या मनशाचे मागणे तो आयकता अनाथाच्या विनवणेचो तो तिरस्कार करिना विधवींच्या विळापाची बेपर्वा करिना विधवीच्या पोल्या वयल्यान दुखां देंवतात न्ही तिचे आस्कार सुस्कार दुखांचे कारण जाल्ल्या मनशाक गुन्यांवकार करतात न्ही सगळ्या खालजाण देवाची सेवा करता तो ताका मानवतलो ताची मागणी खूप अशी पावतली कालत्या मनशाचे प्रार्थन कुपांक तोपता ते आपल्या शेवटाक पावसर विशेव घेवचे ना महोन्नतान जाप दिसर आनी प्रामाणीक मनशाक न्हीद करून दिवन आपलो निर्णय उसारीसर ते वगे रावचे ना देवाचे उतार हे देवाचे ओडोपकार
सोम्या तू ऐकत सपोर तुझो संगय म्हाका तू कळय म्हाका तू तुजी खुशी पाळो तयार आसा संगय म्हाका तू कळय म्हाका तू तुजी खुशी पाळो तयार आसा. दुसरें वचप तिमोथीचें दुसरें पत्र अध्याय 4 ओळ 6 ते 8 पर्यंत. हांव आतां म्हाका बालिकसो भेटोवचे स्थितेर पावलां. हांवें वेसो वेळ लागीं पावला. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा. आतां नितीवंतपणाचो मुकूट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. हो मुकूट नितीचो मुसुबीदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितालो. म्हाका मात्र न्हय ताच्या येण्याक अत्रेगून आसलेल्या सोमेस्तांक तो दितलो. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडपकार. हालेलुया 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 हालेलुया. उतर तुझे सोम्या देवो पूजा मेटा प्रकस्वांगोन मोजा निस्पोट्या जीवना. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सवे आसो. सालुखा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 18 ओळ 9 तावन 14 पर्यंत. लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 18 ओळ 9 तावन 14 पर्यंत. आपण नितीवंत म्हूण चिंतून आपणाचेर सपात येवन आसलेल्या आनी हेरांची बेपर्वा करतल्या थोड्यांक जेजून ही वपार सांगली. एक फावटी 2 जण मागणें करूंक म्हणून वयर देवाळाक गेले. तांचे मदलो एकलो फरिजेव आनी एकलो सुंखागार. फरिजेव नीट उबो रावन आपणा इतल्याक अशें मागणें करी लागलो. देवा हांव हेर मनशां बरी लुटखार अन्यायगार प्रद्वारी न्हय. देखून हांव तुका अर्गां दिता. हप्त्यान 2 फावटी हांव उपास करता. सगळ्या म्हज्या आदायांतलो 10 वांटो फारीक करता. पूण तो सुंखागार पयस रावन आपली दिश्ट सयत सर्गाक उबारूंक धैर्य घेनासतना फकत आपलें हृदय बडोवन म्हणालो, देवा म्हज्या पातक्याची खाकळूत कर. देवा म्हज्या पातक्याची खाकळूत कर. हांव तुमकां सांगता, हो मनीस देवाक मानवाल्लो जावन आपल्या घरा फाटीं गेलो. जेजू म्हणटा, हांव तुमकां सांगता, हो मनीस देवाक मानवाल्लो जावन आपल्या घरा फाटीं गेलो. पूण आनी एकलो देवाक मानवालो ना. पूण आनी एकलो ताका मानवालो ना. कित्याक आपणाकच वर्तो करता ताका देव खालतो करतलो, आनी आपणाकच खालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. देवाचे उतर
हे वाखडणी तुका क्रिस्ता नावार्धिक तत्वशास्त्री सॉक्रेटिस म्हणटा तुकाच तूं जाणा जा. नो दाय सेल्फ. तुकाच तूं पयलें जाणा जा, तूं हेरांक जाणा जातलो. हांगासरली आमी जायतीं हेरांक वळखना ह्या जाणा जायना कित्याक आमकांच आमी वळखना. हांव कोण म्हळ्यार सवाल हांगासरल्या जण एकल्यान ताकाच या तिकाच विचारूंक जाय. तो कोण ती कोण आमकां पडोवन वचोंक ना, पूण हांव कोण? हांव कसलो? देखून त्याच तत्वशास्त्रीन सॉक्रेटिसान म्हणलें, an unreflected life is not worth living. कोण आपणा विशयांतच जाणा जायना ताणें जिवन फायदो ना. देखून जेजूनी आमकां उतार दिला न्ही. माथेवाच्या वांजलांत अवस्वर 7 आनी वळ 3. माथेवाच्या वांजलांत अवस्वर 7 आनी वळ 3 जेजूनी आमकां तेंच उतार दिला न्ही. कितें तें? तुझ्या भावाच्या दोळ्यान आसा ते किसर तुका दिसता मू. तुझ्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर तुका दिसता मू. तुझ्याच दोळ्यान आसा ते आडे तुका दिसना कित्याक? तुझ्या दोळ्यांत असले आडे तुका दिसना गी. मुखार. आणि तुझ्याच दोळ्यान एक आडे आसता. तुझ्या दोळ्यांत आडे घेवन बसलाय असताना तुझ्या भावाक तुझ्या दोळ्यांतले किसर काडूंक म्हाका सोड म्हणून तुवें सांगचें कशें? कशें सांगयत? तुझ्या दोळ्यांत आसा आडे व्हडलें पयलें तें तूं काड. किसर काडूंक भावाक तुज्या उपरांत लागीं हाड. तुझ्या दोळ्यांत आसा आडे व्हडलें पयलें तें तूं काड. किसर काडूंक भावाक तुज्या उपरांत लागीं हाड. आज हें उतार तुका आनी म्हाका हांगासरल्या जण एकल्याक तें लागू जाता. देखून आज सावन ह्या फुडां जर तर आमी तूं या हांव आमी कोणी आनीकल्या विशयांत कितें कोडी काडूंक चिंतता तर पयलें तुज्या दोळ्यांतलें आडें खाड म्हणटा देवाचें उतार. आज आमकां हेरांच्या दोळ्यांतले किसार पळोवंक या काडूंक मुस्तो जायतो वेळ आसा. पण आमच्या दोळ्यांनी आसली आडी काडूंक आमकां वेळ ना. देखूनच भावा भयणीनो आज तुकाच तूं जेजू मुखार हाडटाय तर तुकाच तूं जेजू मुखार तूं दवरताय तर तूं कोण कितें म्हणलें तुका जेजू दाखयता. कोणेय सांगची गरज ना. हांव कोण म्हणलें कोणेच दुसऱ्यांनी सांगची गरज ना. हांव कोण हांव कितें म्हणलें तुकाच तूं जेजू मुखार हाडून दवरताय बसयताय तर तूं कोण म्हणलें तुका जेजू दाखयता. म्हाका म्हज्या विशयांत सारकें उगडापे गेलें म्हज्या जेजून. देखून तूं म्हज्या विशयांत सगळें तुमकां कंतारा रुपार आसा. ह्या 18 कवळ्यांनी कितें हांवें म्हाकाच व्हरोन पळयलां, जिरोवन पळयलां, या समजून पळयलां, या आयकोन पळयलां, या नियाळकन पळयलां. ते सकड हांवें तुमकां कंतारा रुपार तुमच्या मुखार दवरलां. आनी तांतूं एक कंतार तुमी आयकलां सवार पोटी. ते म्हजें कंतार म्हज्या विशयांत तुमच्या विशयांत न्ही. हांव पातकी ओडू पातकी काळो कांजियेवसो महापातकी. हांव पातकी ओडू पातकी काळो कांजियेवसो महापातकी. हांवें हेरांक पळोवन हांवें कंतार घडोवना भियेनाका. ह्या तुमी तुमची पुरा पातकां म्हाका येवन कुमसारां सांगलें देखून हांवें हें कंतार घडोवंक ना.
देवाच्या उतरा वरवीं देवान म्हाका कळीत केल्ली सतां, देवाच्या उतरा वरवीं म्हाका देवान जिवीत नव्यान दिला, मात्र देवाच्या उतरा वरवीं तो म्हाका नितळ करून रावता आसता. देखून आज भाव भयणीन हांव तुमकां कित्याक सांगता म्हळ्यार हर एक फावटी 5 दिसांच्या रेतेरांत इनर हिलिंग जाल्ल्या उपरांत, भितरली पेकोवणी इनर हिलिंग जाल्ल्या उपरांत, लांबायचें तें सेशन जाल्ल्या उपरांत जायतो लोक म्हजे सरशीन म्हणटालो जें कितें इनर हिलिंगान तुमी उगडापें केलें तें सकट म्हजे विशयान फादर म्हणून, तुमच्या विशयान न्ही, कोणा एकल्या विशयान न्ही, तें हर एकल्याच्या जिवितांत घडटा तें सत जेजून तुमकां उगडापें केलां. कित्याक हर एका भितरल्या पेकोवणेंत हांव जेजूचो ताळो जावन मात्र तुमचे कडेन उलयतलो. तुमी दोळे धांपून आसतल्यात या बांदून आसतल्यात आनी 2-3 वरां पर्यंत आवयच्या कुसव्यान दवरलेल्या घडयेंत तावन आयच्या ह्या घडये पर्यंत तुमकां सगळें पयन जिनियेंतलें पयन तुमच्या दोळ्या मुखार येताना सगळ्यांनी येवन म्हणचें आसा हें म्हजे विशयान तुमी सांगलें फादर. म्हळ्यार अर्थ कितें? म्हळ्यार अर्थ कितें? हर एकलो चिंता हर एकल्याक बघता की हे म्हजें जिवीत, हे म्हजें जिवीत, हें घडलां म्हज्या जिवितांत, हें जालां म्हाका म्हाका म्हणटास हाजो अर्थ कितें? हाजो अर्थ कितें म्हळ्यार हांव सांगता तुमकां. आमोरी जाली, पूत बापायक सोदता, बापाय दिसना, आमोरी जाल्ल्या थंयच्यान पिडच्यो, खंय गेलो म्हणून चिंतून सोदून येता, बापाय मेळना, देखून पूत आपणाचें काम करून मुखार वेता. आमोरी जाल्ल्या उपरांत गेलो खंय माडये तोटाक बरी पोपळां पिकल्या माडयेक सडटाना हाजे वनी पयलें बापय वयर चडला. तूं कित्याक आयलोय रे? बेसांव मागोंक बाबा. तूं कित्याक आयलोय रे? बेसांव मागोंक बाबा. कित्याक? बापय चडला कित्याक? बापाय फाटल्यान पुती चडला कित्याक? बापय सोर पुती दोगी सोर अट्टांग सोर. देखून देवाचे उतार आमकां सांगता रोमाकारां पयल्या पत्रांत आवस्वर 3 आनी ओळ 10 सगळ्यांच्या मोतींत रोंबोवन दी, खोसून दी, रिकोवन दी, उरोवन दी. देवाचे उतार कितें म्हणटा? नितीवंत म्हणलोच ना, संवसारांत नितीवंत म्हणलोच ना म्हणटा देवाचे उतार. देखून कोणेच चिंचे नाका हांव नितीवंत, हांव सत्यवंत, हांव भाग्यवंत, हांव पुण्यवंत, हांव जिवो सांत म्हूण कोणेच म्हणचें नाका. कित्याक देवाचे उतार सांगता नितीवंत म्हणलोच ना, नितीवंत म्हणलोच ना, एकलोपुणी ना, एकलोपुणी ना म्हणटा देवाचे उतार. ते देवाचे उतार फटकी, देवाचे उतार फटकी. नितीवंत म्हणलोच ना, एकलोपुणी ना, जाणटो जावं, देवाक सोदतलो जावं, या सगळ्या काळजान म्हणा सकतेन आत्म्यान भक्तीपणान विश्वासान भावार्थान भरशेन पत्येन देवाक सोदतलो, एकलोय ना म्हणटा देवाचे उतार. देखून हांगा आसल्या तुवें आनी हांवें आमी हर एकल्यानी तकली सकला घालची गरज. आमी नितीवंत न्हय म्हणून स्वीकार करची गरज. हांव कित्याक सांगता की म्हळ्यार ना जाल्यार आमचे मागणे फळादीक जायना भाव भयणी. आमी देवा मुखार वळखना जाल्यार आमी हेरांक बोट जोगता तो भेरो हांव मात बरो म्हणटा जाल्यार आमच्या मागण्याचो फळ आमकां मेळचो ना. एकलोय ना, सक्कड मनीस. कितें जालें आतां ऐका. सर्व मनीस देवातावन पयस सरल्यात, देवातावन पयस सरल्यात आनी संवसाराक लाभ जाल्यात. जेन्ना मनीस देवाक पयस सरता, संवसाराक लागीं सरता, तो आपणाचें सगळें लिपयता आनी दुसऱ्याचें तो उसयता, या उस्तिता. आनी कोण उस्तिता? तो मनीस देवातावन पयस सरला म्हणलें तें 100% सत. जावं तुजो घोव, जावं तुजो भाव, जावं तुजी बायल, या तुजी खायल,
जेन्ना तूं आनी हांव आमी देवातोन पयस सरता आमी उस्तूंक सुरू करता. देखून आज हांगासर आमकां हर एकल्याक तोपोवन दी, हर एकल्याक खांतोवन दी. तुजें म्हजें आमचें अंतस्करण तुका आनी म्हाका आमकां सांगून दी. तुकाच तूं पळय येयलें पळय, तूं कोण, हांव कोण, आमी कोण. देखून भाव भयणीनो आज देवाच्या उतरां वरवीं हांवें तुमकां जायते फावटी सांगलां, तूं आनी हांवें कोणाक लेख दिवंक आसा. तुवें आनी हांवें आमी हांगा आसल्या हर एकल्यान जण एकल्यान कोणाक लेख दिवंक आसा. तुमच्या आवय बापायक गे, भाव भयण्यांक गे, ह्या बायलेक ह्या घोवाक गे. तुवें आनी हांवें आमच्या करण्याचे लेख देवाक दिवंक आसा म्हणटा देवाचें उतर. आमी वाचता हेब्रांवां बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 4 आनी 13. Hebrews chapter 4 and verse 13. हेब्रांवां बरयल्ल्या पत्रांत सांत पावल अशें म्हणटा, देवाच्या दोळ्यां मुखार ताच्या दिश्टी मुखार लिपोवन दवरलेलें कांयच ना म्हणटा. ऐका, सगळे सृश्टेंत, सगळ्या सृश्टेंत देवाचे दिश्टी भायर, देवाचे दिश्टी भायर लिपोवन आसलें कांयच ना, लिपोवन आसलें कांयच ना. सगळे ताचे हुजीर उक्ते आनी दोळ्या मुखार सोडून दवरलेल्या बरी आसा. देखून भावां भयणीनो, दोळ्या मुखार, देवाच्या दोळ्या मुखार सगळें तुजें म्हजें आमच्या हर एकल्याचें लिपुल्लें या धांपुल्लें या पुरुल्लें या लोणचें घालून बरणींत भरून दवरलें सगळें ताज्या दोळ्या मुखार सोडून दवरलेल्या बरी आसा. तोडप्यांत सुकोवंक घालतना सोडून दवरतात त्या भाशेन सोडून दवरलेलें बरी आसा. देखीन फादर जेरीन चिंतचो नाका, हो ताजे माचोडे गेला, म्हजे बरे गांठ बांदून दवरल्या, म्हजे पयलीं सोडून दवरता. कित्याक हांवें पयलें सांगलां सिराकाच्या बुकांत अवस्वर 23:19, सिराक चॅप्टर 23 वर्स 19. कित्याक म्हळ्यार देवाचे दोळे सुर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी सट परस जळीत म्हणटा देवाचे उतर. तो फकत मनशाच्या दोळ्यांक बी येता. देखून ह्या फळां मनशांक बी येनाकात. बोट सोकतेल्या मनशांक, खबऱ्यो करतल्या मनशांक, चॅट्यो सांगतल्या मनशांक, आनी आपूण बरो आनी दुसरी बरें वायट म्हणटल्यांक भियेनाकात. कित्याक पूण सर्वेस्पराचे दोळे सुर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी परजळीत म्हूण तो नेणा. हें गरजेचें, हें देवाचें उतर घट्ट धरा. देवाचे दोळे सुर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी सट परजळीत म्हणून तो नेणा. मनीस नेना. देखून ते मनशाचे सालीची हर एक कूस पळयतात. देखून तुजी चिंतना, तुजी भोगना, तुजे कितें म्हणटात मनोभाव, खंयच्या मनोभावान, खंयच्या उद्देशान, कितें चिंतून, कोणाक कितलें वायट करीत म्हणलें चिंतून, एटिट्यूड म्हणटा आमी, इंटेन्शन म्हणटा, इन्क्लिनेशन म्हणटा आमी इंग्लिशान. देखून देव जाणा तुजें मन नितळ ना जाल्यार भाव भयणीनो देवाचें उतर सांगता, तुज्या मनांतली चिंतना तो पारकिता, तुज्या काळजांतली भोगणाय पारकिता. तुजो उद्देश कितें, हाजो अर्थ कितें, सगळो देव पारखून पळयता. आनी ते मनशाचे सालीची, देखून मनशाच्या सालीची, तुजे या म्हणजे आमच्या मनशाच्या सालीची हर एक कूस पळयतात. हर एक कूस, मुकली या पाटली, कुशीची या देगेची, भितरली या बायली, हर एक देग पळयता. आणि भोव गुपित कोनशांनी नदर मारतात. गुपित कोणाक कळीत नसलेले आता कोणशांनी नदर मारता. देवाचें उतर सांगता न्ही. देखून तुवें आनी हांवें देवात कांयच लिपोवंक ना. देखून लेख दिवंक आसा कोणाक, आमचेंच म्हणलें कांय ना, देखून आमकां स्वामी व्हरूंक जाय. बरें वायट आमचेंच देखून तांचे मात्र लेख दिवंक जाय. आयकूंक ना, आमचेंच म्हणलें कांय ना, देखून आमकां स्वामी व्हरूंक जाय. बरें वायट आमचेंच देखून तांचे मात्र लेख दिवंक जाय. साबारो आसात कुडा
बापाच्या घरा सकडांक आसा जागो च्या घरा वेगीस आमकां पावोंक आसा सर्गीच्या घरा सकडांक आमकां रावोंक आसा देवाच्या घरा. देखून तुजी नदर तुजी दिश्ट थंय खंयसय आनी थंय वचोंक वाट सोद मेळ्ळी तर कळ्ळी तर ती वाट घट्ट धर. देखून ती वाट कळ्ळी तर मेळ्ळी तर घट्ट धर आनी सांग तुज्या वाटेन हांव तुजे संगी हांव ताज्या पयलें तुज्या पांयां तळा रावतलो तुजे वाटेन हांव सरतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सोरचो ना. हें गरजेचें. देखून म्हजी मुखली नवी CD तुमी जाणात बेगीनच डिसेंबरच्या अखेरे भितर तुमच्या हाताक मेळटली. जेजूच्या पांयांतळा तुकास तूं हाड जेजूच्या पांयांतळा न्हय जेरीच्या पांयांतळा. तुकास तूं हाड जेजूच्या पांयांतळा न्हय खंयच्याय सांताच्या पांयांतळा या सांतिनीच्या पांयांतळा. आपूण तुका गुण करता आपूण तुका बरो करता हांव आपूण तुका समा करता म्हणच्या कोण्याच्या पांयांतळा न्हय. तुकास तूं हाड जेजूच्या पांयांतळा. आनी जेजूच्या पांयांतळा येताना कोणी तुका आड रावल्यात. हांवें तुमकां सांगलां ह्या हॉलांत येत बायन म्हाका विचारलें आमच्या MM क्रास्ता बायन कित्याक खंय एक पिल्लार दिसना फादर. ह्या हॉलांत थंय तावन फाटीं तावन मुखार मुसार एकच एक खांबो दिसना पिल्लार दिसना कित्याक. हांवें सांगलें तुका बाये कित्याक म्हळ्यार हाजो अर्थ कितें तुका आनी तुज्या जेजूक एक खांबो सयत मनशान घाल्लो खांबो सयत आड येवंक नजो. देखून कांब्यांक देगे घाल्यात तांणी देगेन रावपाक जाय. मागण्या घेतल्या भावानो आनी भयणीनो जेजू अशें येतल्याक तुमकां हांगा येताना कोणी जर तर एक अडकळ एक खांटो जालो तांकां देगेन दवरा ह्या खांब्या भाशेन. सत्राय तुमकां ना जाल्यार तुमी मागीर चुकोन पडल्या उपरांत मागीर तुमी होगडायल्या उपरांत रडतले आतां त्या दाळान तुमकां बोट दाखोवन सांगतलो हांवें सत्राय दिल्ल्या उपरांत तुमी खांबे पयस करूंक नात अडकळ्यो पयस करूंक नात मोदें दवरून बसल्यात आतां पोडा खांब्या पोंदा. तितून पर्यंत म्हाका आनी म्हज्या जेजूक कोणेंच आड येवचें न्हय. म्हजे मदें आनी म्हज्या जेजू मदें कोणेंच एक अडकळ जावची न्हय. त्या दाळा मा तुकाच तूं वळखताय समजताय जाणा जाताय जेजू आयिल्लो तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर. वय म्हजे खातीर तो आयिल्लो म्हजे खातीर तो कुर्सारून काडलो म्हजे खातीर ताणें रगत वारयल्लें म्हजे खातीर तो खांद्यार गुरीस वावयल्लो म्हजे खातीर ते पुरे जर्मनाचे मार सोंसले म्हण त्या दाळा कळटलें. ते कळल्या शिवाय भाव भयणीनो आमी जेजू संबंध जोडूंक या त्या संबंधांत रावूंक शकना. आनी कोणें तो संबंध जोडल्या उपरांत आपणायल्या उपरांत खंयचोच कांटो या खांबो या अडकळ या आक्काडो मोदें येवंक कोणूच सोडचो ना. देखून आज देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां सांगता मनशांक मानवंक वचनाकात मनशांची शाबासकी जोडूंक वचनाकात मनशांची इश्टगात आपणाक वचनाकात देवाची इश्टगात आपणाया. संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार हांवें सांगलां तुमकां जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वर 4 आनी वळ 4 जाकोबाचें पत्र आनी अवस्वर 4 आनी वळ 4 संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हणून तुमी नेनांत गाय म्हणटा देवाचें उतर. ऐका अविश्वासनो विश्वास नातलेल्यानो भावार्थ नातलेल्यानो समजोनी नातलेल्यानो सत कितें म्हणलें कळीत नातलेल्यानो ह्या संसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेनात गाय. देवाचे दुस्मान जावचे म्हणलें तुमकां कळीत ना गाय. संसाराची इश्ट जावचे ह्या संसाराच्या मनशांची इश्ट जावचे म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हणलें तुमी नेनांत गाय. त्या पासत जो कोण ह्या संसाराचो इश्ट जावंक अपेक्षिता
तो देवाचो विरोधी जाता. तुमकां तुमच्या मुखार सोडून दवरता देवाचे उतर. कोण संवसाराचो इश्ट जाता, कोण संवसारांतल्या मनशाचो इश्ट जाता, तो देवाचो दुस्मान जाता. देखून भाव बहिणीनो, देवाच्या भुरग्यांमध्ये आणि देवसारच्या भुरग्यांमध्ये फरक आसा. उजवाडाक आनी काळोखाक फरक आसा. बोऱ्यांक आनी कोट्यांक फरक आसा. सर्गाक आनी हिमकोंडाक फरक आसा. इल्लोसो न्ही, थोडोसो न्ही, जायतो फरक आसा. देखून हें जाणा जाल्ल्या उपरांत आमी देवाच्या हातान पडचें, देवाची काकळूत आपणावची चड गरजेची. देखून दायच्या पयल्या वचपांत सिराकाच्या बुकांत अवस्वर 35 आनी वळ 12 ते 18 पर्यंत देवाचे उतर आमकां सत्राय दिता. हे आमकां जागरण दिता. हे आमकां देवाचो वांटो कितें म्हूण कळयता. ऐका, सिराकाचो बूक अवस्वर 35 वळ 12 ते 18 पर्यंत. कित्याक सर्वेस्पोर नितीदार आनी तो पक्षपात करिना. देखून सोरस्प्रची नीत आपणाया, नीत सोदा. सोरस्प्रचे नीतीन पक्षपात ना. सरस्वती नीत तुका एक तरान म्हाका एक तरान, या म्हज्या आनी वयर आशिल्ल्यांक आनी एका तरान न्ही. देवाची नीत सोदा, तो पक्षपात करिना म्हणटा देवाचे उतर. आनी दुबळ्या विरोध तो कोणायचो पक्ष घेना. अन्याय जाल्ल्या मनशाचे दुबळे म्हणून जायते आज ग्रेस्त कितें करतात, दुबळ्यांक आनी कोणशाक लोटतात, पयशे कावून लॉस दिवन. पण देवाक लॉन्स दिवंक जायना. ताच्या पयलींची 11वी वळ ऐका. हाज्या पयले भावा ऑस्टिनांनी सांगलें, या हांगा वय आदल्या हप्त्यांत शिकोवन दितना तुमी कोणाक लॉन्स दिवन घेवेत, देवाक लॉन्स दिवन कोणाक मोलाक घेवंक जायना. ऐका 11वी वळ. ताका लंच दिनाका. ताका लॉन्स दिनाका. कित्याक तो लंच घेना. कोणाय कडचें लॉन्स दिना. पोर आयडा बायन सांगलें उतर. संवसारान लॉन्स दिवन कितेंय घेवेत. सगळे तीर्मानच बदलियेत. सगळो रिपोर्टच दुसरो करियेत. नाही असलें वय करियेत, वय असलें नाही करियेत. पण देवा मुखार जायना. कित्याक तो लॉन्स ताका लंच दिनाका. कित्याक तो लंच घेना. तुवें दिल्यार घेना तो. कित्याक तो नितीवंत. भावार्थाचे विधान म्हज्या देवा तूं सतेवंत. ताजे थंय फट म्हणली ना. तुज्यान फटवून पडोवंक नजो. बरो भावार्थ तूं सारतात, पण भावार्थ ना तुमकां, पतयेनी ना तुमकां, समजोनी ना तुमकां. देखीन भावा भयणीनो, हाका ताका हांकां तांकां आमी कितलेय दिवन मोलाक घेवेत. देखून हांवें सांगलां न्ही तुमकां, मनशांक आमी मोलाक घेवेत. पण देवाचे निर्मोणे, देवाचो तिर्मान कोणाक मोलाक घेवंक जायना. देखून मुखार कितें म्हणटा, दुबळ्या धाकट्या विरोध तो कोणाचो लॉन्स घेना. या दुबळ्या विरोध तो कोणाचो पक्षी घेना. विधवी विरोधी तो पक्षी घेना. ते अनाथ म्हणून, ते असक्त म्हणून, तांकां कोणाचो आधार ना म्हणून, तांकां सगळ्यांनी सोडलां सांडलां म्हणून चिंतून, तांकां कोणशाक लोटून ग्रेस्तांचो या पदवेदारांचो पक्षी घेना देव. देव घेता पक्ष दुबळ्या धाकट्यांचो. देव घेता पक्ष अनाथांचो. देव घेता पक्ष विधवींचो. देव घेता पक्ष कश्टांतल्यांचो. देव घेता पक्ष ताका सोदून येतल्यांचो. तुका देवान तुजो पक्ष घे जाता ताका सोदून ये. देवाक सोदा, तेन्ना तो तुजो पक्ष घेता. जाकोबाचें पत्र अवस्वर 4 आनी वळ 7 आनी 8. देवाचो पक्ष घेवचो म्हळ्यार कोण तुका देवा आसाची अडकळ तांकां लोटून, तांकां धांवडावन, तांकां बेस्टावन तुवें देवाक लागीं सरूंक आसा. ऐका,
देखून देवाक तुम्ही खाल जाया, देवाक तुम्ही खाल जाया, देवसराक आड रावा, देवसाराक आनी देवसारची कामां करतल्यांक आड रावा, आणि तो तुमचे तावन पळतलो. भावा बहिणींना साबार पोटी आम्ही हे उतार समजून घेऊंक ना. आम्ही देवसाराक आड रावच्या बदलाक देवाक आड रावन देवसाराची कामां करता. ह्या देवसाराची कामां करतल्यांक सांगात दिता, देखून आमकां देवाचो आदार चुकता. आज हांवें देवाचो आदार जोडला जाल्यार जोडून तासो जाल्यार केदाळा म्हाका कळटा की देवसाराची कामां तो करता, ते करता, ती करतात म्हणून आउट. जावन दी तो म्हजो ओन, म्हजो काशा भाऊ, जावन दी ती म्हजी काशा बहीण. संवसारी रितीन देवसाराची कामां करून देवाच्या कामां अडकळ हाडताय, आउट. देवाचे उतर तेंच सांगता. देखून देवाक तुम्ही खाल जाया, देवाक तुम्ही खाल जाया, देवसराक आड रावा, देवसाराक तुम्ही आड रावा, आणि तो तुमचे तावन पळतलो. आणि तेदा तो तुमच्या तान फळतलो, धांवतलो. देव तुझ्या म्हणजे आमच्या पक्षांत असा तर कोणाक आम्ही बियेस आहे भावा बहिणीनं. देव तुझ्या म्हणजे आमच्या पक्षांत असा तर आम्ही कित्याक कोणाक बियेस आहे मग. हांवें तुमकां एक सांगलां, म्हाका ती आयिल्ली मेसेज. When you kneel before your God, God will stand before you. And if God has stood before you, no one can stand before that God. तू देवा मुखार दिंबेर पडतना देव तुजो तुझ्या मुखार उबो आसा. तुझ्या मुखार उबो रावल्यार देवा मुखार कोणूच ह्या संवसारांत उबो रावंक शकचो ना. पण देवान तुझ्या मुखार उबो रावचो जाल्यार तुवें देवा मुखार दिंबेर पडा जाय. हें गरजेचें न्ही मनशा मुखार दिंबेर, देवा मुखार दिंबेर. देखून ताणें ते कंतार काडलां, साश्टांग नमन करून बापाक नावाडिया. आयको न्हय, मागीर म्हणया. आतां कंतारांत म्हणूंक गेल्यार तुमकां देवाचे उतार मेळचे ना. तकल्यो आमच्यो बागोवन देवाक वाखाणया. तकले बागया कोणा मुखार? साश्टांगी पडा कोणा मुखार? देखून भाव भयणीन आज तें गरजेचें. आनी तेंच आज आमकां आयको मेळटलें आजच्या तिनूय वचपांनी. देखून पयल्या वचपांत हें सत देव आमकां दाखोवन दिता. दुबळ्यां विरोध, विधव्यां विरोध, ह्या अनाथां विरोध, कोणी तो केदोय जावं दी, देव खंडीत पक्ष घेना म्हणटा देवाचे उतर. मात्र न्यान कितें करता? अन्याय जाल्ल्या मनशाचे मागणे तो ऐकता. कोणाक अन्याय जाला ताचे तिचे मागणे तो ऐकता. तुका अन्याय जाला वय तुझ्या मागणे तो ऐकता. तुवें अन्याय केलाय केदींच तो तुझे मागणे आयकोंचो ना. तुका अन्याय जाला तू देवाक उलो मारतना तो तुका ऐकता. तुवें अन्याय केलाय आनी देवाक उलो मारताय ताजे कान बंद. इसायाच्या बुकांत अवसर 50:9 अन्याय करून तू देवा मुखार येवन देवाक उलो मारताय कांय जायना. Isaiah 59:1-2 इसायाच्या बुकांत अवसर 50:9 पळया. सर्वेस्पराचो हात तुका कुमो करूंक सर्वेस्पराचो हात तारण करूंक सकना म्हणून येत. तुका तारण करूंक जायना या सुटका दिवंक जायना म्हणून येत तसलो तितलो मोठवो न्हय. ताचे कान आयकोंक सकनात. कान तुझे मागणे आयकोंक सकाळांत म्हणले तितले म्हणून येत तितले बेरे न्हय. बेरे केप्पे न्हय. बगार तुमच्या अपराधा वरवीं, तुझ्या म्हज्या आमच्या अपराधां वरवीं तुमचे मोदें आणि तुमच्या देवा मोदें वेगळा सार जाला. देखून भाव बहिणीनं तू अन्याय कर नंतर आनी कोणाकडे 10 जाणां मागोवंक सांग कांय जायना. पण तुका अन्याय जाला तूच माग, तुका न्याय देव करून दिता. हांवें सांगलां तुमकां आज नंतर फाल्यां आय विल विन, नॉट इमिडिएटली बट डेफिनेटली. हांव जिखता आजूच न्ही पूण खंडीत. कित्याक कोण म्हज्या पक्षान झुजता? हें गरजेचें.
देखून कितें आयकलें आमी अन्याय जाल्ल्या मनशाच्या मागणें तो आयकता. अनाथचे विनवणेचो तो तिरस्कार करीना. देखून तूं अनाथ म्हणून तूं एकसुरो म्हणून भिये नाका भाव भयण. देखून हांवें तुमकां इतल्या वर्सां जावन तयार केलां. आमी अनाथ न्ही. देवाचो सांगात जोडलेली कोणूच अनाथ. जेजूचो सांगात आपणायल्ली कोणूच अनाथ. जो स्वांजेला वस्तू 14:18 कोणे जेजूचो सांगात आपणायला तो या ती अनाथ नाही. एकसुरी नाही. सोडून गेल्ली या सांडून गेल्ली नाही. ऐका, हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वसना. हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वसना. कितलेय दिवंक शकता देवाचे उतर काण. आवय सांडीत बापाय सांडीत हांव तुमकां सांडचो ना. तुजो घोव सांडीत बायल सांडीत हांव तुमकां. देखून इंग्लिशांत एक कांतार आसा, जीसस नेवर फेल्स, जीसस नेवर फेल्स, मॅन ऑफ द वर्ल्ड विल लेट यू डाऊन बट जीसस नेवर फेल्स. योर फादर विल लेट यू डाऊन, योर मदर विल लेट यू डाऊन, मॅन ऑफ द वर्ल्ड विल लेट यू डाऊन बट जीसस नेवर फेल्स. Your husband will let you down, your wife will let you down, man of the world will let you down, but Jesus never fails. तुझी आवय सांगतली, बापय सांगतलो, घोव सांगतलो, बायल सांगतली, तुझो पुती सांगतलो, तुझी धूय सांगतली, पूण हांव तुका सांडचो ना. कोण म्हणटा? ओ संसार तुका सांडीत तरी हांव सांडचो ना तुका. हळमोणीस तुका करीत अनाथ तरी अनाथ तूं नाही. देखून हांगा आसल्या कोणेच सुचिंचे न्ही हांव अनाथ. हांव एकसुरी म्हणून हांगा आसल्या कोणेच सुचिंचे न्ही जर तर तुमी जेजूक वळखल्यात तर. फाटल्या 22 वर्सां हांव हेंच धैर्य म्हाका. कोण म्हजे समे आसा? कोण म्हजो आसरो? कोण म्हजें बळ? कष्ट आकांता वेळार म्हाका आदार दिवंक कोण तयार? म्हजो जेजू. पुरो सोनारा तुमकां आयको मेळटली, जेजू म्हजो देव म्हणल्यार त्या चिडींतली सर कांतार. म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इश्टो खरो, म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इश्टो खरो. त्याच प्रमाणे तो उजवाड पयले आयला मात्र वो आवाज मागीर आयकता. तें तुमकां कळोवच्या खातीर हांवें सांगलें. उजवाड थंय जावन आयला तर आवाज आपशें तांगा तावन उब जाता. देखून भाव भयणीनो, कोणाकच तांच्या जिवितांत म्हाका सोडलां, म्हाका सांडलां, म्हाका हें केलां, म्हाका तें केलां म्हळ्यार तुमकां देवाचो आदार ना म्हणून, देवाची वळख ना म्हणून तुमी देवाच्या हातांत पडोवंक नात म्हणलो अर्थ. देखून म्हज्या जिवितांतली सर घडीता म्हाका आनी घट करतात. कोणी म्हाका पिसो म्हणटाना हांव घट जाता. कित्याक? पिसो म्हळाय तुवें, म्हजो म्हळा ताणें. समजोंक ना? पिसो म्हळाय तुवें, म्हजो म्हळा तरी तुजें उतार हांवें घट्ट धरी गी ताचें उतार हांवें घट्ट धरी. देखून हांव बळवंत. देवाचें उतर घट्ट धरलां देखून, धरता देखून, पत्तेता देखून, सतमानता देखून हांव बळवंत. कित्याक किर्तन 40:6 वळी 1-2 कितें म्हणटात? देव म्हजो आसरो. कोण म्हजो आसरो? देव म्हजें बळ. कोण म्हजें बळ? कश्ट आकांता वेळार आदार दिवंक तो सदांच तयार. 1 पोटी न्ही, 2 पोटी न्ही, पण ऐका. देव आमचो आसरो. देव आमचो आसरो आणि आमचें बळ. देव आमचें बळ. कष्टा आकांताच्या वेळार आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून जेजू म्हणटा हांव तुमकां अनाथ बरी सांडून घालचो ना म्हळ्यार अर्थ तो देवाचो आदार सोदा, मनशांचो न्ही. मनशाचो आदार सोदून वचनाकात, देवाचो आदार सोदा. मेळ्ळो तर घट्ट रावा.
ही बहीण आता बँगलोर आसा. थंयचे व्हडलें थंय 2 एकर फार्म आसा आनी त्या फार्मात तांणी म्हाका एक सुमार 70-80 ती आंतुरियमाची बरीं बरीं झाडां हॉलँडांत हाडलीं, बरीं बरीं झाडां धाडल्यांत आनी ती आतां बरीं करून लावन थंय आमच्या ट्रिनिटी घरा बंद थंय सोंपतात. आनी ती बहीण गांवांत शिरवाची. ती म्हाका फोनार म्हणटा, फादर म्हज्या आवयक तुमी कितें केलां? इतली धैर्यादीक जाल्या ती, एकली जाल्यार आतां आमकां बुधबाळ सांगता. पयल्या बियान आसताली, खावजेन नासताली, आतां आमकां धैर्य दिता. दोगां आसात थंय ऑस्ट्रेलियांत, हांव आसा हांगा बँगलोर आनी एकले आसा खंय बॉम्बे. आमची एकसुरी आवय आमकां धैर्य दिता. 87 वर्सांची आवय. कशें बदललें फादर तुमी तिका म्हूण म्हाका विचारता. हांवें बदललें गे. मागीर तिचे कडेन कालनी पोरां उलयता ते म्हणटात, हांव देवाच्या हातान घट्ट आसा फादर. म्हाका म्हज्या भुरग्यांची कंत ना, भुरग्यांनी पळयचें म्हणली म्हाका कंत ना, म्हाका म्हजो देव सांबाळटा म्हणाली. 87 वर्सांची माय कोणाक घट्ट धरला तेणे? आनी भुरगीं चिंता ती कशें साद. पयले कोणाच्या गुस्तार ती जियेल्ली, कोणाचो आधार सोदून जियेल्ली, आतां कोणाचो आधार जोडला. अर्थवो देवाचो आधार आपणावचो म्हळ्यार अर्थवो. देखून सबारपटी आमी म्हणटा पूण आमी सत मानिना. सोम्या बुकेन आमी आयल्या, तुजें काण दी आमकां उंडो सर्गीचो दिसोम्या आमकां. पोट भरल्या उपरांत तो नाका. गोळो सुकताना मात तो जाय, गोळो परतून थंड जाताना तो नाका. परतून केदाळ सुरू जाता कुणी नातल्या वेळा, यात्रिका आमी सर जावन आसाव, बासयल्या गांवाक पयान करता. आनी सोडलां देखून आतां तुज्या आदारार पातयेता. ताणें धाडचें रावयलां आनी दिवचें रावयलां देखून तुज्या आदारार पातयेता. ताज्या पयलीं भीक मागलां. भीक मागची संवय मेळनातल्या वेळार मात तुज्या आदारार पातयेता. तुजी ससाय मागता. ससाय दिजे तुका कसाय. सदांच देवाच्या आदारांत आमी आसा जाल्यार ससाय मागची गरज आसा गे. 22 वर्सां जावन हांवें चुकोवणी खंयची ससाय ताजी खंयची ही हांवें करपा विंगडताना मागोंक ना. कित्याक? तो दिवनूच मागची गरज ताज्या हातांत पडल्यार तो दिवनूच. देखून हांवें तुमकां सांगलां, देवान दिलें म्हाका एकच उरता, तूं म्हजें काम कर, सर तुजें काम हांव करता म्हणली बसवणी ताणें म्हाका दिल्या. बसयला पूण हांव ताजें काम करता जाल्यार मात बसयलां. ताजें काम सोडून सोरांचें काम केल्यार म्हाका तें मेळना. ताजें काम सोडून संवसाराचें काम हांवें केल्यार म्हाका तें मेळना. ती बसवणी काट. बसवणी केदोळ पर्यंत हांव ताचें काम करता पर्यंत मात. आनी तें सोडून संवसाराचें काम केल्यार ताजी बसवणी तो पाळिना. म्हळ्यार अर्थ हो. देखून तूं अनाथ म्हणून भिये नाका, देवाच्या हातांत पड. तूं विधवी म्हणून भिये नाका, तूं एक सोरी म्हणून. काल सांजे एका भयणीन गोंयांत फोन केलो, अशें मागता मागता दुस्मान फादर दुस्मान म्हाका मारूंक आयलें फादर. हांवें तें शॉप घालून तें खाण उडयलें फादर. हांव मागणें चलोवन व्हरता तें करूंक दिनात फादर. हांवें सांगलें तूं एकलीच गे, गोव ना गे. ना ना फादर गोव ना, भुरगीं ना. तरी हांव एक सोरी फादर, एक सोरी मागणें चलोवन व्हरताय. गोंयची बहीण एक सोरी मागणें चलोवन व्हरताय. अर्थ आसा ताका? अर्थ आसा? गोव ना, भुरगीं ना, हांव एक सोरी म्हणून हांव मागणें चलोवन व्हरता म्हणजे गरज आसा. तांणी मागणें चलोवन व्हरूंक जायना. कोण आपूण एकलो एकली म्हूण तांकां बघतात आनी कांयच करूंक जायना. पूण कोणाक कळटा की म्हजें सवें जेजू आसा, हांव भियेना. ती सक्कट करूंक शकतात. फिलिप घरां पयल्या पत्र 4 आनी 13. फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 13.
कोणाकी तारावणी या कोणाकी कितें म्हणटात बसवणी मेळ्ळ्या हांव आसा म्हणली ती बसवणी घट्ट धरल्या पळ्या भाव भयणीनो कितें जाता पळ्या म्हाका बोळ दितेल्या सोवे बोळ दितेल्या सोवे सर्व संगती करूंक हांव सकता आज म्हाका सवीच मीत बघता मागीर सांगचे सोम्या हे तुजी बोळ नासतना आनी कोणाचें बोळ ही तुजी गुरपा नासतना आनी कोणाची गुरपा ही कंतार अशी वळतात ही समजून 5 मिनटांनी एक कंतार तयार जाता ही तुजी जानवा ही तुजी गुरपा ही तुजें हें सकत नाही आसतना आनी कितें पण जेन्ना हांव चिंतना हें म्हजें म्हणजे चिंतन दुसऱ्या घडये तुका एकच एक काम करून जावचें ना कोण करता कितें बरयलां म्हाका बोळ दितेल्या सोवे बोळ दितेल्या सोवे सर्व संगती करूंक हांव सकता चड संगती करूंक हांव सकता देखून हांगा कोणाक थोड्यांक हें करूंक जायना तें करूंक जायना म्हणल्यार सर कितें तुवें तुजें बोळ सोम्याचें बोळ न्ही तुजें शिकपाचें बोळ आपणायलां दुडवाचें बोळ आपणायलां ह्या तुजी पळय तरबेती म्हज्या आवयन म्हाका शिकयल्लें कालें घालूंक मीठ घालच्या बदला साखर घालूंक देखून आज मीठ घालच्या बदला साखरूच घालता हांव तें देवाचें बोळ न्ही ताजें बोळ तुका जाल्यार सर संगती तूं करूंक शकताय देखून तूं अनाथ न्ही तूं एकसुरो तूं निराश्रीत न्ही ती बसवणी देव दिता आयच्या पयल्या वाचपान आनी अनाथचे विनवणेचो तो तिरस्कार करिना देखून भावां भयणीनो अनाथ म्हणून भुरग्यांक तांकां तूं वचून मेळनाका तूं अनाथ म्हणून चिंतून लोकांचो आदार मागताय तर आतां परत जालें न्ही विन्सेंट दे पौल तांकां सोदून येताय जाल्यार कोणाक सोदून वच गवळ्याक सोदून वच जेजू म्हजो देव म्हणल्यार त्या सिडीन तुमकां आयको मेळटलें जेजू म्हजो गवळी देखून पाटलाव हांव करता जेजू म्हजो गुरू म्हणून बरेंच हांव शिकता जेजू म्हजो गवळी देखून पाटलाव हांव करता जेजू म्हजो गुरू देखून बरेंच हांव शिकता जेजू म्हजो गवळी जेजू म्हजी सावळी जेजू म्हजो रक्षक देखून धैर्यान जियेता कोण तुम्ही न्ही तुम्ही भिवकुरी तुम्ही बरे भिवकुरी जेजूक तुम्ही गवळी म्हणून स्वीकार केला तर जेजूक तुम्ही घट्ट धरला तर भिवची गरज आसा ना देखून तो अनाथ आनी उलो मारतना हें गरजेचें उलो तुज्या खातीर दुसऱ्यांक उलो मारूंक दिनाका आज आमी सुकले हांव कित्याक भाव भयणीनो हांव तुमकां कित्याक देवाचें उतारकाण सांगता बार्तिमाय कुड्ड्या बार्तिमायन उलो मारी नातलो जाल्यार दुसरे ताचे खातीर उलो मारते गी सांगा पातकी मगदलेनान उलो मारी नातलो जाल्यार दुसरे ताचे खातीर उलो मारते गी तोंट्यान उलो मारी नातलो जाल्यार दुसरे पांय आसले ताचे खातीर उलो मारतेत गी कित्याक तुमकां समजना हांव बोबमान सांगता देवाचे उतार सांगता कीर्तन 90 आणि 1:15 तो म्हाका उलो मारताना कश्टांत आसलो तो म्हाका उलो मारताना पिड्यांत आसली ती म्हाका उलो मारताना या एकसूर आसलो तो म्हाका उलो मारताना कीर्तन 91:15 तो म्हाका उलो मारताना सोमा सांग तो म्हणून वाचताना इल्लो वत्त दिवन वाच तो म्हाका उलो मारताना जायत्यांक वाचूंक कळना अशें वाचल्यार मात कळटा तो कोण तो चुप तो म्हळ्यार कोण कश्टांतलो पिड्यांतलो आनी कोण मार्गार पडलो कोण तो जेजू काही ताका उलो मारची काही गरज ना तो म्हळ्यार कश्टांत पडलो तो म्हळ्यार पातकी तो म्हळ्यार निराश तो म्हळ्यार अनाथ तो म्हळ्यार पिडेस्त तो देखून ह्या जाग्यार तुमकां हांवें सारकी वाट दाखोवची उलो मार कोणाक जेरीक न्ही ह्या ऑस्टिनाक न्ही ह्या विक्रमाक न्ही ते तुमकां हांगा सांगतात उलो मार जेजूक
तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका आयकतालो. आकांतान हांव ताचे लागीं आसा. आकांत तुका गी म्हाका, आकांत तुका गी म्हाका, तुज्या आकांतात हांवें उलो मारल्यार आकांत तुका गी म्हाका बुडताय तूं उलो मारीचे हांवें. कोणे कोण बुडता कोण आकांतात आसा तो उलो मारता. आकांतान हांव ताचे लागीं आसा, ताचे लागीं आसा, ताका निवारता, ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. मात्र न्ही म्हाका उलो मारतल्याक हांव सन्मान करता. जेजू म्हणटा ताका उलो मारतल्याक तो सन्मान करता. हाच्या दुसऱ्या वचपान तो तेंच जाला सांपावलाक. ताणें उलो मारलो सोम्याक, तो झुजलो सोम्या खातीर, तो जियेलो सोम्या खातीर, ताणें कश्ट पुराय स्विकार केले. ते मागीर आमकां आयको मेळटा. तिमोथीक बरोवन तो सांगता म्हजें झुजलां, म्हजी धांव हांव धांवलां, देखून कितें ताणें बसयलां तें म्हाका तयार करून दवरलां. देखून अनाथेचे विनवणेचो तो तिरस्कार करिना, विधवीच्या विलापाची बेपर्वा करिना. देखून भाव भयणीनो कित्याक विधवी कित्याक रडटात? आज ते अरे कडेन पळोवंक मेळटा. घोव मेल्यार बाबा तकली दाडयतात, कांगणां फुटयतात आनी घाल. त्या वेळार कोणाक रडा जाय? तुजो घोव आयिल्लो अर्द्या वाटेर, गेला अर्द्या वाटेर, सोड न्हू मग सगळ्या वाटेर आसा कोण? तूं जल्मातना तूं ल्हान आसलो व्हड जातना तुजे सगळें आसा कोण? घोव मेला म्हणून रडटात, त्या बायल मेल्या म्हणून रडटा. ते आमकां काल सदांचें जालां. दुसऱ्यांनी रडताना पळोवन आमचे एक वेस नाटक. हांगा देवाचे उतार सांगता विधवीन अशें चिंतचें न्ही. हे दोन म्हणसार म्हाका आदार जावन गी, सांगात जावन गी, दिलय सोम्या तुवें वेलय वस. पूण म्हजो घोव न्ही म्हजो आदार, म्हजो घोव न्ही म्हजो सांगात. म्हजो सांगात कोण? तूं सोम्या. अशें विधवी कोणी चिंता त्या जेजूक स्विकार करता जाल्यार तांकां ती विधवी म्हूण बगनात. ह्या तांकां आदार सुकला म्हूण तांकां बगना. सोमी तांच्या पक्षांत आसा, सोमी तांच्या कुशीन आसा, सोमी तांचो आदार जावन आसा. देखून विधवीच्या पोल्या वयल्यान दुखां देंवतात न्ही. तिचे आस्कार सुस्कार दुखाचे कारण जाल्ल्या मनशाक गुन्यांवकार करतात न्ही. सगळ्या काळजान देवाची सेवा करता तो ताका मानवतलो. कितेंय जावं दी भाव भयणीन, कितलोय लॉस जावं दी, कितलोय कोणी अन्याय करून दी, पूण तूं देवाची सेवा करता जाल्यार तुज्या पक्षीन कोण आसा? ही आमची क्रिस्तांव बाय केदोळे म्हाका उडासा काडटा. फादर तुमी सांगलां न्ही, तुमी सांगलां न्ही, हरये पडीतीने म्हाका उडास काडचो आनी सांगचें फादर तें उतार म्हाका गिरेर दिता. फादर खंयचें खंयचें? निर्गमन बुकांत 14:13 आनी 14. पूण आमी मनशां आसता भायर कितें जाता? सुकलें म्हाका, सुकलें आदार सुकलो, धैर्य सुकलें, सांगात सुकलो, ताचे तन मेळचें घालें, आदार सुकलो, सगळें सुकलें म्हणून देवाचेर आमी दवरचो बरोवचो बावट पातयेन विश्वास आमी सांडटा. देखून देवाचें उतार कितें म्हणटा? मोइजेन जाप दिली, भिये नाकात, थीर रावा. तुम्ही भिये नाकात. कोणी मेलो म्हणून भिये नाकात, तो गेलो म्हणून भिये नाकात, तुम्ही थीर रावा. आणि सर्वेस्पोर आज तुमकां सोडोवचे खातीर, आज तुमकां सुटका दिवचे खातीर, सोडोवचे खातीर कितें करतलो म्हूण तुमी देखतेल्यात. तितलेंच. ताका समर्पित जाया, ताज्या हातान घाला आनी सर्वेस्पोर तुमचे खातीर कितें करतलो म्हणून तुमी देखतेल्यात, पळयतल्यात, देखतेल्यात. कितें करतलो तो? सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. हळ्या बायान सांगचें म्हाका, ती घरा एकलीच म्हण तिका बगना, तिचे सवय जेजू आसा म्हणून हांव तिका बगता. मात्र न्ही 24 वरां ती देवाचें उतर आयकून तूं बसता. कोणी आयल्यार ती घालून ते बसा आनी आयका म्हणटा. सर्वेस्पोर तुमच्या पक्षान झुजतलो. तुमच्या पक्षान आसा तर. आनी सर्वेस्पोर त्याच आमच्या पक्षान आसा. अब्राहम लिंकन अमेरिकाचो अध्यक्ष जावन आसतना थंय अंतर्गत झूज, सिव्हिल वॉर जावन आसलें. आनी त्या वेळार एकली देवबिरांतीची मलगडी प्रायवंत स्त्री ताचे सशी येता आनी म्हणटा, अध्यक्ष तूं भिये नाका, तूं अध्यक्ष, अमेरिकाचो अध्यक्ष, ह्या झुजांत तूं खंडीत जिखतलो, कित्याक देव तुज्या पक्षान आसा.
मागण्याची एकली स्त्री ताका धैर्य दिवन बुजोवन दिवन कितें म्हणटा, तूं भिये नाका ह्या झुजांत गव्हर्मेंट आनी म्हळ्यार अशें सिवील लोकांक आनी तेंच्या हांकां लढाय जाताना झूज जाताना ही ताका धैर्य दिता आनी म्हणटा, ना ह्या झुजांत तूं जिखतलो. कित्याक देव तुज्या पक्षान आसा, देखून तूं खंडीत म्हणून धैर्य दिताना अब्राहम लिंकनान तिका म्हळें, बाये देव म्हज्या पक्षांत आसा या ना तें गरजेचें न्हय, हांव देवाच्या पक्षांत आसा हांगे म्हणलें चड गरजेचें. आमी देवाक आपयता म्हज्या पक्षान झूज म्हणून, पण आमी देवाच्या पक्षांत आसा हांगे म्हणलें विचारचें गरजेचें. तूं देवाच्या पक्षांत नाही करताय सैतानाची कामां, देवाक उलो मारताय, देव तुका आदार दिता गे? खंडीत दिना. देखून देवाच्या हातान पडचें म्हळ्यार देवाचेर विश्वास दवरचो म्हळ्यार विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या, सोमी तुका राखतलो हे तुझा. विश्वास तुजो दवर, खंय एक घडी न्ही, निरंतरी. खंय एका दिसांनी हप्त्यान एक दीस सोनवारा मात म्हजो विश्वास देवाचेर खालें आयतारा तो येता गी म्हाका दिवंक म्हणून आनी कोणाचेर न्ही. साबार जाणांक अशें जालां, सोनवारा मात हांगा आयल्या वेळार विश्वास जेजूचेर, आयतारा विश्वास काम करतल्या धन्याचेर. केन्नाय विश्वास देवाचेर. म्हजो देव म्हाका सांडीचो ना, तो म्हाका सोडचो ना. देखून सगळ्या काळजान देवाची सेवा करता तो ताका मन वातलो म्हळ्यार अर्थ वो. देखून तो त्या सगळींच्या जबाब म्हळ्यार सिटींत आसा न्ही, सगळ्या म्हज्या काळजान मोग करता बापा, सगळ्या म्हज्या मनान आयकाता तुका, सगळ्या म्हज्या आत्म्यान नावाडता तुका, सगळ्या म्हज्या सक्तेन आवडेता तुका बापा, सर्गीच्या बापा, मोगाच्या बापा, सर्वांच्या बापा, सर्वांच्या. सगळ्या सक्तेन मनान आत्म्यान कोण देवाची सेवा करता तो ताका मन वातलो. ताची मागणी कुपाशी पावतली. आनी त्या दाळा देवाक तुवें घट्ट धरला जाल्यार तुजी मागणी सीदा वयर. आमची सडावत मागणी अशी येतात, अशी आड मायक आसा न्ही, देखून पुराय मागणी मायकांतल्यान गेली आनी गेली भायर वाऱ्यार. पण देवाक मानवाल्याची मागणी अशी न्ही, रॉकेट सीदा वयर. कुपां अशी येतली, कुपां तोपताली आनी खलत्या मनशाचे प्रार्थन कुपान तोपता. आयकलें, कुपां जर पुटोवन मोळा पुटोवन देवाच्या पांया तळा पावता. कोणाचे मागणे? कालत्या मनशाचे मागणे. तेंच मागणे आज आमकां दाखोवन दिला आयच्या वांजलांत. कोणाचे मागणे देव स्वीकार करता. हांव साबात पाळटा, हांव हें करता तें करता म्हळ्यार कांय जायना. लुकास वांजेल आनी आवाजवर 18 आनी वळ 9-14. आपूण नितीवन म्हूण चिंतून आपणाचेरच पातयेवन आशिल्ल्या आनी हेरांची बेपारवा करतल्या थोड्यांक जेजून ही ओपार सांगली. पळय आनी भाव भयणी, देखून तुजे पातयेन तुजेर दवर नाका. हांव शिकलां, म्हाका एक्सपिरियन्स आसा, हांव सगळें करूंक शकता, कांय करूंक शकना. आमी एक शीर व्हडल्या पुरो देवान. खंयची एक शीर व्हड धरल्यार तुमी जाणात खंयची शीर म्हणून. एक शीर व्हड धरल्या पुरो, मागीर कांय जायना. म्हज्या जिबेच्या आंदो हांव चड हें करूंक येता म्हळ्यार एक जिबेची एक शीर व्हडल्या जाल्यार मागीर काय म्हणजे दोळ्या बोळ म्हण चिंतून म्हज्या दोळ्यांनी तीन पळयल्यार एक शीर व्हडल्या पुरो, मागीर तुका कांय दिसना. म्हणजे खाण बारी चुरुकू वनोदी आसल्यार वनोदींतल्यान ते भितर येतात म्हणून चिंतल्यार भितर एक वन धरल्या पुरो, मागीर तुका गडगडो मारल्यार आयकोसना.
ही अशी गजाल नाही. देवाचे उतार सांगता हांव सर करूं शकता, म्हाका जायनातले खंयचे ना. वडवीक उलयताय तर तो म्हज्या मुखांतरी सगळें करूंक शकता. कोण? हा, तो करूंक शकता. ताका घट्ट धरल्यार करूंक शकताय. देखून असो एक कितें म्हणटा अहंकार, गर्व, हांव ताजे बरी न्ही, हांव पळय, म्हाका पळय. कितें जाता पळया आतां कितें जाता पळया. ऐका, एक पावटीन दोग जण मागणे करूंक म्हूण वयर देवळांत मागणी गेले. करूंक म्हणून देवळाक गेले. तांचे मदलो एकलो फारिजेव आनी एकलो सुंकागार. फारिजेव नीट उबे रावून आपल्या इतल्याक अशें मागणे करी लागलो. फारिजेव सगळ्या मुखार दाखोवन मागण्या करता. वडल्यांक आयकोनच्या बरी, आयकना जाल्यार काले म्हणी सकला पडून आवाज जावच्या बरी करता. तेन्ना सकट पळयतात काल पडले, हा तेदा कोंत वयर धरून म्हणयो गळोवच्यो. कन्न कट्ट खापा टिपोण हेराणी पोळी जे म्हणून मागणी करचे. फारिजेवाची साल ती म्हणटा देवाचे उतर. आनी देवा, हांव हेर मनशा बरी लुटकार, अन्यायीगार, प्रद्वारी न्ही. पळय न्ही, देवा म्हाका तो कितें म्हणटा? लेख दिता. हांवें कांय करूं ना, हांवें वायट करूं ना, हांवें कांय लुटूंक ना, हांवें अन्याय करूंक ना, चोर न्ही हांव, लुटकार न्ही हांव, प्रद्वारी न्ही हांव, आनी कोण वो न्ही हांव, वो तो न्ही हांव. भावा भयणीनो, आमचे नितीवंतपण देव तशें सारिना. आनी आमी नितीवंत म्हणून देवाक सांगलें तो फाती येना भियेनाका. बदलाक आमचे कालतेपण वडलां सांगलें आमकां ताणें रचलां ताजे आमकां दिंबेर पडूंक, कालतेपणान तकली बागोवंक, मान बागोवंक न्हय, हरदें दाखोवंक. देखून हांव तुका अर्गां दिता. हफ्त्यान 2 पावटी हांव उपास करता. पळय आनी की कुर्सून येता ताजे पुराय. म्हजे बरें हांव कोण करता, हांव कितलें गेलें, ताका दान दिलां, हाका दान दिलां, थंय दिलां, हिंगा दिलां, तें पुराय हांवेंच केल्लें. पुरा सांगून ते येता पट्टी शिरकोवन बरोवन दान दिता, देवाचो वांटो दिता. आनी सगळ्या म्हज्या आदायांतलो दांत 1 वांटो फारीक करता. पळय आनी गे भाव भयणी, देव तुजे नितीवंतपणाचे लेख विचारिना. तें आज न्ही, तें त्या दिसांनी माना दिसा तें देवा मुखार तुकाच कळटलें कितलें बरें केलां, कितलें वायट केलां म्हणून. साबार जाणां दुबळ्या धाकट्यांक लुटतात आनी व्हडल्या व्हडल्या संस्थांक व्हडल्यान दान दितात आनी व्हडलें नांव जोडटात. देवाक मानवता की कितलें जाकलें जाय तुमकां. कितल्या म्हयन्याचो सांबाळ दिनासतना त्या दुबळ्या धाकट्यांक तांचे खाना काम करून हांगा व्हडलें हें करताय तूं, बॅनरां घालयताय. देखीक हांवें तुमकां सांगलें आमच्या गांवांत जाल्लें. थाने पळय कोणा कान घेवन हांगा आमच्या गांवांत हर एक कामाक ताणें दान दिलें खंय. मागीर मेलो कालें ताजें रीण फारीक करून जायनासतना फॅनाक दोरी काण घेवन मेलो थंय भायल्या गांवांत. आनी ताच्या मोड्या हांगा हाडून बँडार व्हरून तें येयल्लें कोणाक दान दिल्लें पळय ताणीच बँडार व्हरून संभ्रमान पुरलें खंय. आमच्या गांवांतच जालें, नांव नाका, तुमकां साबार जाणांक कळीत आसा. देखून तसली वडवीक नाका. बदलाक आतां तुवें आनी हांवें आमी कितें जायचे मुखार ऐका. सुंकागारा बरी. देखून हांवें मिसाची सुरवात सांगलें, एकलोय ना. नितीवंत म्हणलो बरें आदारतलो, देवाक मानवालो, देवाक सोदतलो, एकलोय ना म्हणटा देवाचे वता. देखून तो नितीगारा बरी नितीवंत म्हणून चिंचे न्ही, बगार सुंकागारा बरी. आमी कितें करूंक आसा, कशें मागूंक आसा. आतां ऐका. पूण तो सुंकागार पयस रावून आपली दिश्ट सयत सर्गाक उबारूंक धैर्य घेनासतना पयस रावला, पट्टी रावला, मुखार येवंक तो धैर्य घेना. फारीज्यो सगळा मुखार येता. काणी को घेऊन हांव आयला बापा म्हणून व्हडली काणी घेवन. पूण वो सुंकागार सर्गाक दिश्ट लावंक सयत ताका धैर्य मेळना. कित्याक तो ताकाच कितें म्हणटा, ना फावो म्हूण चिंता. देवा मुखार येवंक तो ना फावो.
देखून सस्तांगी पडोवन दिंबेर पडोवन कितें म्हणटा फकत आपले हरदे बडोवन म्हणालो हरदे पडोवन अशें म्हणटा देवा मुजी पातकेची काकलूत कर हरदे पडोवन अशें म्हणटा काकूत कर काकूत कर सोम्या काकूत कर काकूत कर काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर काकळूत कर काकळूत कर सोम्या काकळूत कर काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर बोक्षी सोम्या मोजी चिंतना बोक्षी सोम्या मोजी बोगना बोक्षी म्हाका मोजी पातका बोगसून नितळ कर बोक्षी म्हाका मोजी जिणी बोक्षी म्हाका मोजी काणी बोक्षी म्हाका अंतस्करणी बोगसून नितळ कर काकळूत कर सोम्या काकळूत कर ख्रिस्ता कोणाकडे काकळूत मागता तो मनशाकडे वचून काकळूत मागोना ताणे देवाकडे काकळूत मागता हरदे बडे ताणे काकळूत मागता म्हणजे पातक्याची बिरमत पाव म्हणून सोम्याक उलो मारता देखून मुखार ऐका जेजू कितें म्हणटा हांव तुमकां सांगता हांव सांगता म्हणटा जेजू हें आतां तीर्प म्हजें न्ही हो निर्णय म्हजो न्ही ह्या दोगां पैकी कोणाचें बरें मागणें म्हणून तीर्प दिवचें हांवें न्ही जेजू म्हणटा हो मनीस देवाक मानवल्लो जावन आपल्या घरा पाटी गेलो देवाक मानवालो कोण नितीवंत आसलो की पत्की तो नितीवंत खाली कपाट पण मात बैलान मात नितीवंत भितर पुराय कुसाडाय अन्याय देखून भाव बहिणीनो बायले खाली बायले अंतस्करण भितरले अंतस्करण त्या सुंकाकाराचे अंतस्करण रटचे अंतस्करण आपणाची पातकां वळखून घेतले ताणे खालतो जालो तो देवा मुखार आनी पारिजेवंताची सर पातकां लिपयली ह्या पातकां नंत म्हणल्या बरी ताणे ताका देवा मुखार हाडलो पूण मानवालो कोण देखून सो जेजू म्हणटा माथेवाच्या वांजेलांत आवस्वर 9 आनी वळ 13 हांव नितीवंतां खातीर येवंक ना हांव भाग्यवंतां खातीर येवंक ना हांव संवसारांत आपूण बरो हेर पुराय बरें म्हणटा त्या मनशा खातीर येवंक ना कोणा खातीर आयलां मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 13 माथेवाचो वांजेल आवस्वर 9 आनी वळ 13 वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण तांकां सांगा म्हाका जाय दया न्ही बलिदान हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्ही हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक न्ही भाग्यवंतांक देखून भाग्यवंतांक जेजूची गरज ना हे जेजू की भाग्यवंतांची गरज ना तूं सोदून आयलो कोणाक पातकां तावन सुडका दिवंक संवसाराक आयलो सर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो पातकां तावन सुडका दिवंक संवसाराक आयलो सर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो हालेलुया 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 देखून म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हणटा पयलें स्वामी हांव पातकी म्हजे खातीर तूं मेलाय स्वामी हांव पातकी म्हजे खातीर तुवें रगत वारयलाय स्वामी हांव पातकी म्हजे खातीर तूं कुर्सार उमखाडलाय म्हणून स्विकार करचें गरजेचें त्या दाळ तुका तारान रोमाकारां पयल्या पत्रांत आवस्वर 10 आनी वळ 9 रोमस चॅप्टर 10 and verse 9 जेदना तू हें सत मानताय तू उसारताय परकट करताय काळजांत थीर दवरताय बाळगोवन दवरताय त्या दाळ तुका सुटका मेळटली तारण मेळटलें म्हणटा देवाचें उतर ऐका जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वोंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वोंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयल्लो म्हूण तुज्या काळजान सतमानशी जाल्यार तुका सोडवण मेळटली हें गरजेचें म्हजो सोमी कोण
हांवें तुमकां तें परत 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 तुमकां आनीक गुंड्यान तें आतां तुमकां आयको मेळटलें बेगीन जेजू म्हजो देव म्हणल्यार त्या सिडींत जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी मोग दिल्लो जीव दिल्लो सदांच म्हजो पोस केल्लो मोग दिल्लो जीव दिल्लो सदांच म्हजो पोस केल्लो एकलोच म्हजो सोमी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी जेजू म्हजो निजदेव जेजू म्हजो निजजीव जीव दिल्लो श्वास दिल्लो म्हाका ताचें रूप दिल्लो जीव दिल्लो श्वास दिल्लो म्हाका ताचें रूप दिल्लो एकलोच म्हजो सोमी एकलोच वो भावार्थ वो भरोसा ही पाती आनी वो विश्वास वो मोग जेजू तें तुका उपजालो तर तो फातकी म्हणून खरगा नाका या धरणीक शेवटा नाका या तुका सगळें समाप्त संपादला म्हणून चिंतिनाका आद्य नुकोलसो वेंगेंत घेवसो पोटलून धरसो तुजो मोग करसो आसा कोण तो हांव आयलां पातक्यां खातीर न्हय तिका भाग्यवंतांक जेजूचो मोग जोडूंक आपणावंक अवकाश ना पण पातकी म्हणून वळख काडल्यांक पातकी म्हणून जेजू मुखार स्विकार केल्यांक खंडीत अवकाश आसा जेच्या मोगांत तुमी जेजूच्या मोगांत तुमी देखील भाव भयणीनो साबार जाणां आतां आमी नितीवंत पयलीं आमी बरें कोण कितें म्हणलें वय मू हांवें तुमकां सांगलां एवरी सेंट हॅड ए पास्ट एवरी सिनर वील हॅव ए फ्युचर हर एका संताक संतीन एक पटली पतकी जिणी म्हणली आसा आसली तशेंच हर एका पतक्याक मुखार भाग्यवंतपणाची जिणी राखून आसा समजूंक ना हर एका सांताक या संतीनेक तिची या ताची या तांची पटली पातकी जिणी म्हणली आसा तशेंच हर एका पातक्याक मुखार संतीपणाची भगवंतपणाची भक्तीपणाची कृपेची जिणी राखून आसा देखून जितले आमकां आमी खालतें करता तितले आमकां देव आदार आशिर्वाद मेळटा देखून वडपण नाका नितीवंत म्हणून कोणाक सांगचें या तो पातकी हांव घातकी म्हणून ना कोणी सांगना न्ही तो पातकी तो घातकी हांव मात्र जलची वात नाका देखून साहित्या दुसऱ्या वचपांत सांग पावल म्हणटा जेजूक तो समर्पीत जाल्लो जेच्या मोगान तो बरयल्लो जेजू खातीर तो जियेल्लो तो म्हणटा कितें म्हणटा तिमोथीक बरोवन तसो बरयता अवस्व 4:7-8 2 Timothy chapter 4 verse 6 to 8 हांव आतां म्हाका बली कसो बेटवचे स्थितीर पावला हें गरजेचें तुकाच तूं बेटवंक तयार जा कोणाक मनशांक न्ही संवसाराक न्ही तुकाच तूं सोम्याक बाली भेटय तुकाच तूं कोणाक भेटय जेजूक भेटय देखून हें केदां तुका येता ना हांव तयार आसा सोम्या हांव तुजे सोम्या आसोंक रावोंक जियोंक सोलोंक तुजे सांगात उरोवंक हांव तयार आसा म्हूण जेन्ना तुकाच तूं सोम्याक भेटयताय म्हाकाच हांव एक बली कसो भेटयता हांवें वेसो वेळ लागीं पावला देखून तो जाणा ताजो शेवट तो मुखार दवरता दुसऱ्यांचो न्ही आपणाक कितें तयार करून दवरला आपणाक आज वचोंक आसा जाल्यार आपणाक आज मरोंक आसा जाल्यार आपणाक आज जेजूक भेटोवंक आसा जाल्यार म्हजो शेवट कितें म्हजो शेवट हांव बरो करून जाणा म्हजें झूज हांव बरें झुजलां देखून ताणें लेख दिवंक आसा देवाक आनी तो देवा मुखार म्हणटा म्हजें झूज हांव कितें म्हाका झुजूंक दिल्लें तें हांव झुजलां शेवट पर्यंत म्हजी दाव हांव धांवला कितलें म्हाका धांवंक आसलें शेवट पर्यंत कांयच कितें म्हणटात दुरसां नासतना पुरपूर नासतना हे देवाचे राग या शीन उसारी नासतना हांव धांवलां झुजलां म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला पळया न्ही भाव भयणीन म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला आज आमचो तो भावार्थ आमी सांबाळच्या बदलाक आमी जायत्या जाणांचो भावार्थ दंडळयता जेजू ते आमी घट जावन सगळ्यांक जेजू ते घट करच्या बदलाक हांव घट ना जाल्यार आमी हेरांक घट जावंक सोडिना
हांवें जेजू थंय घट जाल्यार मात्र हांवें हेरांचो भावार्थ घट करीत, आनी जेजू थंय म्हजो भावार्थ घट ना जाल्यार खंडीत जावं हांवें हेरांक घट करूंक जायना. देखून सोम्याच्या मिसावांत भागीदार जाल्ल्यान पयलें सोम्याच्या एकवटान, सोम्याच्या मोगान, सोम्या थंय तांणी घट जावंक आसा. त्या धर्मांत धर्मांत घट जाले या पंगडांत घट जाले या ताजे सोय हाजे सोय दोग इश्टदान घट जाले कांय जायना, फट्ट. देखून आज हें गरजेचें. सांग पावलो जेन्ना जेजूची ताका वळख जाली, ना धर्म त्या दिसा, ना जुदेव ताका, ना कांय कानून, ना कांय नियम, ना संवसार ताका. ताका एकलोच कोण? ताजें सर्वस्व एकलोच कोण? जेजू. देखून तो म्हणटा हांव झुजलां, म्हजी धांव हांव धांवलां, देखून म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. भावार्थ थीर भावार्थ जेजू थंय मात्र. देखून भाव भयणी हांव तुमकां तेच उलो दिता, हरियपटी हांव तुमकां देवाचें उतर दिता तेच सांगचें. तुमचो भावार्थ जेजू थंय घट करा आनी त्या भावार्थान तुमी जेजू सवयेन जेजूच्या एकवटांत रावा. तितलेंच गरजेचें. जेजूच्या एकवटांत. वडोल भावा विक्रमानी सांगलें, पावल आनी सिलास थंय जैलांत तांच्या कश्टांत, आकांतांत, तांच्या बंदेंत तांकां बांदून गेल्ले. त्या झाडा देवाची स्तुती करता आनी तांकां बंदेंत गेल्ल्याकच थंय उजवाड मेळटा त्या बंदिसालेच्या अधिकाऱ्याक. बरेंकर सांगलें ताणें. ते तांच्या कश्ट आकांता ती देवाची स्तुती करता, ताचे दोळे उक्ते जाले. पयलें तांकां एक कोण दोगी बंदेंत आसले सोर, लुटकार, हे अपराधी वयमू वायट केल्ले वयमू. पूण जेन्ना सोम्याच्या हातांत पडले तांकां सोम्यान करची विचित्र विस्मिता पडटना मानेस्तानो म्हणून ताणें ते कोण एक्चुअली ताका कितें जालें? मानेस्तानो म्हणून ताणें उलो केलो. सोम्याच्या हातांत पडल्यार आमी मानेस्त, मनशाच्या हातांत पडल्यार आमी. देखून हांव तुमकां इतलें सांगचें, देखून तांकां मेळिल्लो तांच्या भावार्था वरवीं ताचो भावार्थ इतलो घट आसलो की पावलुसो सांग पावलासो त्या भावार्थान तो थीर रावलो आनी त्या वरवीं त्या जैलाच्या त्या अधिकाऱ्याक आमी कितें करूं जाय? सोम्या जेजूचेर अपोस्तलाची कृत्या 16:31 Acts chapter 16:31 कोणाचेर भावार्थ दवर? पावलान म्हळें कोणाचेर भावार्थ दवर? ऐका, ताणें म्हळें सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर. देखून भावार्थ केवळ जेजूचेर आनी कोणाचेर न्ही. 100% भावार्थ जेजूचेर मात्र. सुको आनी भाव भयणींनी इल्लो ताच्या सेवा करतल्या सेवकांचेर घाल नाकात. ना, फादर जेरी म्हाका बरो करतलो ना, फादर जेरीक बरो केल्लो कोण आसा तो म्हाकाय बरो करतलो म्हणलो भावार्थ. फादर जेरी कोणें धैर्य दिला तो म्हाकाय धैर्य दितलो म्हणलो भावार्थ. ताका कोणी जानवाय दिल्या ती जानवाय म्हाकाय दितलो म्हणलो भावार्थ. म्हाका ताणें बसयलां ते तुमकां बसयचें जाल्यार तुमी ताका कितें करूंक आसा म्हणलें बसया. हांवें सांगलें न्ही गी म्हाका ताणें तूं म्हजें काम कर हांव तुजें काम करतलो म्हणून ताणें बसयलां वय मू. केदोळ पर्यंत ती बसवणी हांव ताजें काम करता पर्यंत मात ती बसवणी वय मू. ताजें काम करचें हांवें सोडल्यार ती बसवणी अर्थ ना. एग्रीमेंट विथ कंडिशन, ते कंडिशन तुम्ही फॉलो करना जाल्यार एग्रीमेंटाक मोल ना. देखून हांगा एकच कंडिशन पावलाची कितें? भावार्थ. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. ताकाच ताणें सांबाळूंक ना पूण ताजो भावार्थ ताणें, ताची भलायकी ताणें सांबाळूंक ना पूण ताजो भावार्थ ताणें, ताची घर ताणें सांबाळूंक ना पूण ताजो भावार्थ ताणें, ताच्या आदल्या इश्टांक ताणें सांबाळूंक ना पूण ताजो भावार्थ ताणें. हें गरजेचें. हांव केदाळ सांगचें, सगळें आसलें पुरो नास जावन गेल्यार झिरो जाल्यार तुजो भावार्थ घट आसा जाल्यार तूं झिरो न्ही, तूं हिरो म्हणून. When everything is lost, your faith is not lost, you have lost nothing. सगळें काबार जाल्यार तुजो भावार्थ जिवा उरला जाल्यार तुवें कांयच वगडावंक नाय. हांव साक्ष तुमचे मुखार 2009 इसव्यांत कितें जाल्यार म्हजो भावार्थ हांवें सोडलो गी त्या भावार्थांचाच हें सगळें जावन आसा.
भावार्थ कोणाचेर न्ही मनशांनी केल्ल्या संस्थांचेर न्ही मनशांनी दाखयल्ल्या खंयच्याय योजनांचेर भावार्थ केवळ तूं म्हजे खातीर जिये हांव तुजे खातीर मेला. कोण मेला म्हजे खातीर? तरी हांवें जियेचें कोणा खातीर? तूं म्हजे खातीर जिये. कित्याक हांव तुजे खातीर? देखून सांव पावलाक तेंच कळीत जालें. तो जियेलो सोम्या खातीर भावार्थान तो जियेलो अखेर पर्यंत तो जियेलो. देखून तो जना त्या भावार्थान तो जियेलो. देखून कितें बसयलां ताका तयार करून दवरलां. कितें तें? आता नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. नितीवंतपण आतां दाखयनाकात. नितीवंतपण मागीर निमाण्या घडये तें तुका. तूं नितीवंत गी सत्यवंत गी देवाक मानवालो गी म्हण देव दाखोवन दिता. मनशांनी ओ बरो तो वाईट मनशांनी कोणेय नीत करूंक ना. तूं नितीवंत गी तूं सत्यवंत गी तूं भाग्यवंत गी तूं देवाक मानवालो गी म्हणून त्या दाळा नितीवंतपणाचो मुकुट तुवें आपणायल्यार मात्र तें रुजू जाता. नाजाल्यार कोणेय कितल्या जाणांनी हांगा सांत म्हूण पासारल्यार तो सांत न्ही. त्या सांतेक आनी आमच्या ह्या सोमाराच्या सोनवाराच्या सांतेक कांय फरक ना. देवाचें उतर कितें सांगता? निमाणी कितें वाचलें? आता नितीवंतपणाचो मुकुट म्हळ्यार थंय ताज्या मुखार जेजू मुखार नितीवंतपणाचो कुरो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो म्हाका तयार करून दवरलेलो आसा. हो मुकुट नितीचो मुनसुबीदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो. ताणें दिसय मनशांनी तुका नितीवंतपणाचो मुकुट दिल्यार तो नितीवंतपणाचो मुकुट न्हय भावां भयणीन. देखून मनशान तावन नितीवंतपणाचो मुकुट जोडूंक आपणाक वचनाकात. देखून हांवें तुमकां वडोल सांगलें तुवें म्हाका पिसो म्हळ्यार ताणें म्हाका कितें म्हळां? तो हांव ताजो ओ म्हजो म्हणा वय मू वय की न्ही. जेजू संवसाराक सोर. जेजू संवसाराक एक अपराधी. जेजू संवसाराक एक दुस्मान वय मू. पण बापाक मार्काच्या वांजलांत अवस्वर 9 आणि 7 बापाक कोण तो? ओ म्हजो मोगासो पूत. ओ म्हाका संवसाराक तो मानवंक ना जावंक पुरो. अधिपतींक तो मानवंक ना जावंक पुरो. त्या काळाच्या श्रेष्ठ याजकांक तो मानवंक ना जावंक पुरो. पूण म्हाका तो ऐका मार्काचो वांजल अवस्वर 9 आणि 7 तितल्यार एक कुपान ताचेर दांपान घालें आनी कुपांतावन एक ताळो आयकलो. कुपांतावन एक ताळो ह्या परी आयकलो. हो म्हजो मोगासो पूत. आयकलेंगी हो म्हजो मोगासो पूत ताका तुमी ऐका. तेन्ना आमी वाचता मातेवाच्या वांजलांत अवस्वर 3 आणि 17 जॉर्दान न्हंयतलो उदकांतलो जेजू वयर येतना पारव्याच्या रुपार पवित्र ताच्या देवान येतना बाप कितें सांगता कितें म्हणटा ताजे विशयान ऐका. आनी तेदवा आकाशातावन एक ताळोय हे परी आयकलो. हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगासो तो म्हाका मानवाला. हें गरजेचें. सांव पावलाची जिणी तेदाच्या जुदेवांच्या काळार जुदेव लोकांक मानवंक ना. जुदेवांच्या त्या अधिपतींक याजकांक श्रेष्ठ याजकांक प्रधान याजकांक ती मानवंक ना. पूण कोणाक मानवाली? कोणाक मानवाली? ताणें मोग केल्ल्या जेजूक. ताणें कोणाचेर भावार्थ दवरलो ताका मानवाली. देखून भावां भयणीनो आज ह्याच भावार्थान तूं आनी हांव आमी मागता तर तुझ्या पातकांचे लेख तो विसरना पूण तुझ्या भावार्थाचे लेख तो खंडीत विसरता. तुवें कितलीं पातकां केलें कसलीं पातकां केलें तो विसरिना. पूण जेजूक वळखता की सत मानता की ताणें तुजे खातीर रगत वारयलां कुसर मेला आनी ताणें तुजी सर पातकां खिळायलां म्हणलें तूं सत मानताय की म्हणलें तो विसरता. आज आमी लोकांक तांचे पातकां दाखोवन तांकां आनीक पातकांत लोटता. बदलाक तांच्या पातकां खातीर एकलो आसा. कोण? जेजू ख्रिस्त मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली. जेजू ख्रिस्त मी देवाची ती शेळी
संसाराचे पाप काडून आमकां सोडय. आ सगळ्यांनी पातक्यांक आनीकी पातकांत लोटून घालां आनी तेंच पातकांत लोटून घालन तांकां बंदेन दवरलां, पूण सुटकेची सोडवणेची वाट तांकां दाखोवंक ना. आज जेजू जावन आसा ती वाट. एकच वाट तूं सोम्या, एकच वाट तूं धनिया, एकच वाट तूं सोम्या, एकच वाट तूं सोम्या. म्हज्या सोडवणेचे एकच तूं वाट, म्हज्या जिविताचे एकच तूं वाट, म्हज्या सोडवणेचे एकच तूं वाट, म्हज्या जिविताचे एकच तूं वाट. हें गरजेचें. हांव आयलां पातक्यां खातीर न्हय, भाग्यवंतां खातीर. देखून पातक्यांक देवाचें उतर अशें मेळ्ळ्यार मात्र ते जेजू थंय येवंक, जेजूक सत मानूंक, जेजू थंय भावार्थ दवरन, जेजूक मानवचें, देवाक मेसवचें करूंक ती खंडीत पावतलीं. देखून भावां भयणीनो, खंडन करूंक वचनाकात. बदलाक देवाचे काकळूत जेजू मुखांत देवान कशी दाखयल्या, ती कोणाक दाखयल्या? पातक्यांक दाखयल्या. म्हणल्यार आमी तें देवाच्या उतरां मुखांत दाखोवन दिता. तर सर लोकांक जेजू शिवची वाट उक्ती जातली. ती वाट तुवें आनी हांवें आमी उक्ती करूंक जाय. आनी त्या वाटेक तूंच हांव आनी तूं आमी सटकळ जाल्यार खंडी जावन जेजू अशी येवच्या की आमी आडयल्या बरी जातलें. आनी त्या दाळा कोण मानवतालीं? कोण मानवतालीं? जेजूक सत मानतलीं, जेजूक मानवतालीं. पूण जेजू अशी येवच्याक आडयतालीं, खंडी जावन देवाक मानवची नात. बदलाक देवाचो क्रोध आमी मागून घेता. देखून जाता तितल्या जाणांक जेजू अशी येवंक, आमी जेजू अशी धाडूंक, ह्या जेजूची वळख करून दिवंक, आमच्या साक्षी वरवीं, आमच्या उलोवण्या वरवीं, ह्या देवाचे उतार सत मानून घे, ह्या आमच्या भावार्था वरवीं हें करूंक आमी देवाचो आदार आनी कृपा मागया. बापाचे, पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान ह्या उंड्या वयना सवें, तुमच्या जनेकल्याच्या हर एका गरजां सवें, त्या सवा सवें आनी आमच्या त्या उदारपणाच्या दाना सवें सर पदवेदार देव बापा मानता तसलें जा म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निकेपेत्सवाच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. खाकुलदारा बापा, तुजी दया माया खाकळू तुज्या पुता जेजू मुखांत आमकां पातक्यांक तुवें दाखयली. त्याच भाशेन आमच्या बोवारी असल्या हेर पातक्या भावांक आनी भयणीक ती काकळू दाखोवंक तूं आमकां शिकय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवें आसो, तुमचे सवें आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो. वो कायदो नितीस आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पटयलोय. पवित्र आत्म्यारे आमकां आमच्या उदारण तांणी कूड घेतलें तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुडसर आपले हात विसरून तांणी कश्मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पयत परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भोगतां सांगाती तुजें महिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय.
पापाचे नवी येता ताका जय ऊन सर्गी तुका जय जय ऊन सर्गी तुका जय जय बापा कोरस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दी ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आपल्या कुशीन कस्टमरान ससूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेच परी जवान जातच ताणें कांस घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ती म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकांच्या बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें आनी तुमी म्हज्या उडासाक करात भवार्थस घट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेच्या मरणासान ताच्या पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता हो जिवीत सोंडो आनी सडवंची काळाच तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केला आनी देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कूड आनी रगत तेला आमी समेस्त तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस प्रक्रिया प्रितुमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेची म्हणजे तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ता स्वामी सोडवून दार म्हण वळखून ताच्या एकवटांत आसल्या सर भावार्थ्यां स्वामी आमचो भावार्थ थीर कर घट कर आनी त्याच एकवटांत आमी जियेशें कर आनी त्याच दैवीक मोगांत आमी वाडाशें कर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यांत त्या सर आमच्या भाव भयणीची तुका क्लूत कर तांकां तुजे इश्टागती मेल्ल्या समेस्त तांकां तुजें परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कार्मेरे देवाची म्हाज्या संगाती भगवान दरनुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेधार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडून दरा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी तूं आमची फातकां बगोस आनी आमकां दोताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार सरस प्रासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले सताच्या काळोखांतले आनी सताच्या पत्कांच्या वडण्यांतले सदांच तूं आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस काय ददोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय लानवी काय कुशल काय तूं आमकां दी सर्गींच्या भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुजें उदार काकून सर पत्कांतले तूं सुटय आनी सर वायटांतले तूं आमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमेन जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पत्कांचेर न्हय पूण तुजे पयसच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या कलतेपणाचेर तुजे दिश्ट घाल देखून तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एक वडान सांबाळ तुजे थंय रसभर चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन जेजूची दया माया काकळूत आनी ताची शांती सदांच तुमचे सवय आसूं तुमची सवय आसूं एकामेका शांती दियात देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकळूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकळूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जरतेनी केस ताडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकेन वखद जावं पळया जेजू काकुलतेचो सागर तो ताची दया माया काकळो तो ताका वळखल्या हर एका पत्क्याक ताणें बसयल्या देखून आमची पत्कां आमी स्विकार केल्यांत खलतेपणान ह्या जेवणांत आमी भाग घेता तर खरेंच आमी सुभागी सुम्या तुमी म्हजे भितर आमच्या म्हाका पावना पूण तुज्या सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं प्रार्थना
मागतोया सर्गीच्या आबो मोगळ्या बापा तुझी वर्ती काकळूत आमा पातक्यांक तुवें दाखयल्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमच्या खातीर रगत व्हरून कुसार मरून आमकां पातकाच्या मोक्षान जोड दिन परत तुझ्या समेतान एकवट आयला तर सदांच तुझ्या एकवटान मोगांत उजवाडान आनी कृपेंत आसूंक आनी बरें आदारूंक आनी तुका मानवाची जिणी जिवंक तूं आमकां कृपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नांवें सर्वेस्पद तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सव्वे आसूं सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकेच्या देवंड्याचेर पिवच्या उदकाचेर आनी खाणा जेवणाचेर आनी आमी करच्या सर्व वावराचेर कामांचेर आपलो आशिर्वाद घाल्लो वचून यात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वाडप